चाव्यान मरो शकता इफ ते एंटीवेनम घेयना जाल्यार. सो हांव तेका घेवन हो आंगणान आयलो तो आपले धांवपाक जाता तितलो ट्राय करपाक लागलो. तेणें म्हाका आपले बऱ्यांतले बरे पैकीचे हूड तेणें फुलोवन दाखयलें. एग्रेसिव्ह मोडर आशिल्लो. हाय हॅलो नमस्कार, वेलकम टू माय अनदर ब्लॉग. आणि आयचो म्हजो ब्लॉग जो आसा अनदर स्नेक रेस्क्यू, आणि हो रेस्क्यू जावन आसा सालिगांव ह्या वाठारांत. सो सालिगांवच्यान एका कॉलरान कॉल करून सांगलें की तेंच्या आंगणाच्यान तेंच्यांनी एक कोबरा वयतना पळयला, आनी तो कोबरा तेंच्या आंगणा सायडीक जे जाग्यार तेंच्यांनी मिरसांग्यो लायल्यात थंय वचून तो भितर बुरकान सरला. सो पूण तो तकली भायर काडून परत परत तांकां पळयता. सो हांवें टायम वेस्ट करूंक ना, कोबरा म्हळ्या फुडें बेगीन फटाफट हांवें म्हाजी बायक घेतली, फ्रेंडाक घेतलो आनी हांव सरळ पावलो सालिगांव. आनी थंय वचून पळयलें जाल्यार थंय तेणें म्हाका दाखयलो जे जाग्यार तो बुरकान गेल्लो, पूण म्हाका कांयच दिसोंक ना कित्याक तो मातयेन खंय गेलो आसतलो तें सांगूंक शकनासलो. की खूब त्या बुरका सायडीक आनीक भरपूर वाट्यो मेळ्ळ्यो आमकां जशें आमी मातयेक खणपाक लागले तेन्ना. सो हळू हळू करून आमी जेन्ना लास्ट एंडाक मातयेचे पावले तेन्ना हांवें ते हुकस्टीक म्हाजी भितर त्या होलान घालून पळयली, आनी थंय पळयता जाल्यार म्हाका ऑलरेडी हिसींग सावंड येवंक लागलो. सो आमी कन्फर्म जालें की हो सोरोप हांगा आसा. तुमकां खबर आसतलें की इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा हो एक विशारी सोरोप, जेका आमी नाग म्हणटा, नांजा म्हणटा, खूब तरेची तेका नांवां आसा. सो हांवें टायम वेस्ट करूंक ना. थंयच्यान बेगीनच्या बेगीन तेका पयलीं हांवें त्या विथ द हेल्प ऑफ माय हुक स्टीक जसो जसो हांव तेका भितर टच करूंक लागलो तसो तो भायर येवपाक लागलो. आनी भायर येताच हांवें तेका सरळ म्हज्या हातीन घेतलो आनी हांव सरळ गेलो तेंच्या घराच्या आंगणान. तुमकां खबर आसतलें की हो एक विशारी सोरोप कंटेन अ न्यूरोटॉक्सीक वेनम वीच कॅन कॉज अ कार्डियक अरेस्ट. मनीस चाव्यान मरो शकता इफ ते एंटीवेनम घेयना जाल्यार. सो हांव तेका घेवन हो आंगणान आयलो तो आपले धांवपाक जाता तितलो ट्राय करपाक लागलो. तेणें म्हाका आपले बऱ्यांतले बरे पैकीचे हूड तेणें फुलोवन दाखयलें. एग्रेसिव्ह मोडर आशिल्लो, बरी सायज आशिल्ली आनी बरो क्लीन आशिल्लो सामको. सो हांवें बेगीन म्हाजे पयलीं स्नेक बॅग लावन घेतलें आनी हांवें तेका सरळ वाट दाखयली त्या स्नेक बॅगान वचपा खातीर, आनी बाकीचें काम तेणें ऑटोमॅटिकली आपल्या आपुणूच केलें. सो तो जो बॅगान भितर वचना फुडें हांवें म्हाजें बॅग टाय अप केलें आनी हांव सरलो तेका रिलीज करपा खातीर तेज्या पर्यावरणान. तुमकां खबर आसतलें की हे जे सोरोप आहा विदावट एनी रिजन कोणाकूच बायट मारना. सो तांकां प्लीज नको आसतना तांकां हाताळपाक वचूं नाका. सगळे लागीं लागीं आमचे रेस्क्युअर्स आहा तांकां आपयात, ते एका मिनटाक पावता. सो हांव जेन्ना तेच्या निसर्गान पावलो तेन्ना बॅग ओपन केलें, तेणें सरळ धांव घेतली आपल्या निसर्गान वचपा खातीर. जर तुमकां म्हजो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करात, कमेंट करात आनी शेअर करपाक मात विसरनाकात. देव बरें करूं.